ओपोज करता तेन्ना हे आमदारान आयकोपाक जाय ह्या वाड्या वयल्या लोकांचो ताळो. कित्याक ह्या वाड्या वयल्या लोकांनी जेन्ना तुका वोट मारला निवडून हाडला तूं ह्या वाड्या वयलो आमदार जाल्यार तुका पयले तुजे रायट जावन आसा लोकां वांगडा रावपाक जाय. आयज हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता कितें अंतर जातलें हेच्या फुडें. आतां ह्या गांवांत घडये एक आसत एक 100 घरां धर तूं जाल्यार 100 घरांतले एक 500 लोक आसूंक शकता पण 500चो लेसूय जावंक शकता. आनी जेन्ना ह्या वाड्यार समज एक धाकटोचो गांव ह्या गांवांत समज एक 500 फ्लॅटां आयलीं जाल्यार ह्या 500 फ्लॅटान इंटू 4 करूं जाल्यार कॅल्क्युलेशनाचेर ते 2000 भायलो लोक जातलो. आतां हो भायलो लोक कोण भाशेन आसतलो कित्याक भायले लोक जायते क्रायम जातात. ह्या वाड्यार क्रायम जायनात पण भायल्या गांवांनी जायते क्रायम जाता. हो भायलो लोक येवन हिंगा भरतलो ते कोडे जावंक शकता रेपिस्ट टेररिस्ट मर्डरिस्ट कहले कहले क्रायम करपी ड्रग एडिक्ट्स कहले कहले क्रायम करपी लोक येतलो. आनी जेन्ना ह्या वाड्यार एक गांवांत गोंयकार रावतात जावं ते हिंदू जावं ते क्रिस्तांव एक तेंगशेर घर आसा ते दुसरे तेंगशेर एकामेकाक वडकोता ही ओडोक पयस जातली. आनी जेन्ना 2000 लोक जातलो तेन्ना 500 लोकांचेर चलचो ना हो 2000चो मेजॉरिटी जातली आनी तेंचो आवाज चड जातलो. आतां ह्या वाड्यार धाकट्याचो धंदो करपी लोक आसात जावं चेरिसा दुकर मारपी जावं तेवयच्यो गाडयो मोदेर येतात तेन्ना रस्त्यार आसत जाल्यार ते ऑब्जेक्शन हाडटले आमची वाट आडयतात म्हूण. जेन्ना दुकर मारतात तांकां बरें दिसपाना हेजेर ते ऑब्जेक्शन हाडटले आनी तेंची मेजॉरिटी आसान ते म्युनिसिपालिटीक कंप्लेंट करतले आनी आमच्या धंद्याक जो पुर्वजांनी आमच्या करून आयल्यात धंद्याक मार बसतलो. आनी हेका लागून उपोज करतात कित्याक हेच्या फुड्यान हे भायलो लोक येवन हिंगा नाका जाल्ले करपाक नाका जाल्ले हे ऑब्जेक्शन हाडपाक नाका म्हण आमी ओपोज करतात. आयज हे येवपाक कारण कितें प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना पळय असले मेगा प्रोजेक्ट येतात तेन्ना आमदाराचे ब्लेसिंग आसता टीसीपी मंत्रीचे ब्लेसिंग आसता आनी ह्याच ब्लेसिंगान हे प्रोजेक्ट येवपाचे कारण आसता. आनी ब्लेसिंग आसता म्हणल्यार बेस्टेड ब्लेसिंग कोण दिवपी ना. आज एक आमदार कितले कोट्यांनी पैसे घेता हे आमकां गोंयकारांक आनी सांगपाची गरज ना. जेन्ना आमदाराची बोल्सां भरतात तेन्नाच असले प्रोजेक्ट येतात. हांव म्हणटलो जेन्ना पळय कायदो आसता गोंयकारांक सामान्य गोंयकारांक एक कायदो आनी मंत्र्यांक आनी आमदारांक एक कायदो अशें जावंक शकना. आयज आमदारान मंत्र्यांनी आपली शेतां पुरोवन बंगले बांदले रस्ते केले शेतां पुरोवन आनी गोंयकारांनी समज एकूच दुरीक देखून बांदले जाल्यार म्युनिसिपालिटी रोखडेच धांवन येतात. आयज ह्या गोकुळदासा थिंगा जी पळय प्रोजेक्ट येता तांकां रस्तो नासलोलो तांकां शेत पुरोवन रस्तो दिला कोणें दिला म्युनिसिपालिटीन दिला हो कोणें दिला आमच्या गांवच्या आमदारान दिला. आयज आमच्या आमदाराक UK कॉमन हाऊसान अवॉर्ड दिला इंटरनॅशनल पॉलिटिशियन ऑफ द इयर म्हणून. कित्याक म्हूण ताका दिला म्हाका कांयच समजना. जेन्ना गांवचो लोक रस्त्यार येता प्रोटेस्ट करता विरोध वयता आनी तुका अवॉर्ड असलो कित्याक म्हूण कितें बरें केलें तें. समज तूं पॉलिटिशियन ऑफ द इयर आसलो जाल्यार लोक तुज्या वांगडा आसतालो असलो रस्त्यार देवचो नासलो. आयज तुका व्हडलो अवॉर्ड हे गोंयकार हे फाटोडाकार दिवपाक रावल्यात. 2027 इलेक्शन आसा सो व्हडलो अवॉर्ड तुका मेवतलो जेन्ना तूं हे 5 प्रोजेक्ट रिवोक करून भायर वयतलो. कित्याक तूं समज खरो आमदार ह्या लोकां वांगडा आहा जाल्यार लोकां वांगडा राव आनी हे सगळे प्रोजेक्ट ओपोज कर आनी तेंच्या वांगडा राव तेन्ना तुका 2027 ह्या लोकांचो हे व्हडलो अवॉर्ड मेवतलो आनी तूं सत्तेर परतून येतलो. ना जाल्यार तुजें आनी सांगूंक जायना. आयज आमच्या गोंयांत कितें चल्लेलें आसा नाका जाल्ले ते सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक रस्त्यार येतात कित्याक आमचे मंत्री आमचो सरकार आमचे आयकना. आयज 39A आमी तेका लागून आमी वाड्यांनी गांवांनी भोंवतात आमचो आवाज उबारतात. पूण हे 39A येवचे पयलीं 2017 जेन्ना हो विजय सरदेसाय इलेक्ट जाल्लो तेन्ना 16A तेणें हाडलेले आनी हे 16A हाडून हे गोंयचे निसंटन करपी हो पयलो जावन आसा विजय सरदेसाय. कित्याक त्या वेळारसून हे निसंटन आनी गोंयचे पाठ जाल्ले आसा. त्या वेळारसून हे पंजाबी हे गुजराती हे दिल्लीकार गोंयांत भरलेले आसात. तर हे सगळे पयस जातले जाल्यार सगळ्यांनी आमी एकवटान येवपाक जाय एकवटान आवाज आमचो वयर उबारपाक जाय. जय हिंद जय गोवा. रतन बाबाचे म्हणणे इतले हा 70-80 घरां 300 फ्लॅट्स